Closed doors, I'm a fool for your love. हे गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. व्लॉग म्हणी नाव एक ल्हानसो व्हिडिओ जातलो फक्त आमच्या नारकासुराच्या टॉपिकाचेर. बिकॉज खूप जाण म्हाका कॉमेंट करी, पर्सनली मेसेज करून विचारी आणि ग्रुपार सुद्दां म्हाका खूप जाणांनी विचारले आमचो जो नारकासुराचो ग्रुप आहा, नारकासूर एक्झॅक्टली जाले कितें तुमचे, कित्या खातीर अशें जालें, कित्याक खूप जाणांच्या मनान डावट आसलो. तो म्हटलें आयज एका धाकटो व्हिडिओ करून एक क्लियर करया म्हटलें सगळ्यांचो डावट, कोणाच्या मनान डावट आहा तो. सो त्याच्या खातीर एक ल्हानसो व्हिडिओ करता. कालूय हांवें पोस्ट केल्लो युट्यूबार की आयज व्हिडिओ येतलो म्हणून. सो ह्योच व्हिडिओ तो म्हाजो. आनी ह्या व्हिडिओन कांय बाकीचें कांय नासतलें म्हाजें, जस्ट हांव दिसतलो तुमकां आनी हांव कितें उलयता तेच तुमकां आयकोंक येतलें. बाकीच्या ज्या कोणाक हो व्हिडिओ बाबा स्कीप करपाचो आसा जाल्यार स्कीप करात, पळोवपाचो तो पळयात, कोणाक पळोवपाचो ना जाल्यार तुमी पळोवं नाकात, कांय व्हडलोसो प्रॉब्लेम ना. आतां आमी नारकासूर ह्या व्हिडिओक आमी सुरवात करया. सो जालें कितें, नारकासूरा फक्त आमच्या कडेन उरलेले 3 दीस लास्टाचे. आनी नारकासूर आमी एक म्हण पयलींच सुरवात केल्ली, अशें म्हणिना हांव. एक तेतूंतले एक 10 दीस आमी अशेंच बसून उलोवन टायमपास करून वेस्ट केला. अशें चिंतून की बाबा रेडी जातलो नारकासूर आनी येतले ते ह्यातले करून. सो ती एक आमच्या कडेन व्हडली मिस्टेक जाली, कित्याक आमी इतले दिसा करून रावले आनी आमच्या कडेन उरले लास्टाचे फक्त 3 दीस. आमची एक आय थिंक 60% कामां जाल्ली आमची. 40-45% कामां आमची उरलेली. ऑलमोस्ट जर 50% कामां उरलेली आमची. पाय रेडी जावन आसले आमचे, भांगर रेडी जावंक नासले, भांगराक झिगी मारपाची आसली, मागीर मोयाक पेपर मारूंक नासलो आमी, आनी मागीर नारकासुरा दिसाय कामां खूब आहात. सो इतली कामां आमच्या कडेन उरलेली. पाय तरी आमचे रेडीच जावंक नासले, फक्त व्रॅप मारून आमी तेजेर पेपर मारलेलो बरीदान. शेप नासली, काय नासली, काय नाही. आनी आमच्या कडेन उरलेले फक्त 3 दीस. 3 दीस उरले म्हटले बॉडी तरी फूल रेडी जाल्ली आमची. बॉडीचो प्रॉब्लेम जालो, बॉडी अख्खी रेडी जाल्ली, फक्त मातशी बोटां कितें उरलेली ती. सो आतां 3 दीस म्हटलें आमी रेडी जातले म्हटलें आनी आमी रावले. करतले फाल्यां म्हणजे करतले सेकंड लास्ट दिसा आनी हें करतले. त्या पयलीं एक गजाल सांगता हांव. आमी जेन्ना आमचो नारकासूर बांदूंक येयल्लो पळय तो भुरगो, त्या भुरग्यान आमकां सांगलेलें, तोच शेडींग बी करता, त्या भुरग्यान आमकां सांगलेलें की बाबा सेकंड लास्ट डे आमी नारकासुराक शेडींग करया. सो आमी ताका तेन्ना हय म्हटलेलें आनी तो भुरगो तें घेवन बसलेलो. बाबा त्या प्रमाणें तेणी सगळ्याच्या नारकासूर जितले नारकासूर घेता तितले तांकां तितलो टायमींग हें करून तेणी डिसायड करून दवरलेलें. सो आतां आमकां आयडिया ना की आमचो नारकासूर रेडी जावचो ना तो. आनी जालें कितें, सेकंड लास्ट डे आसलो आमचो आनी आमचो सेकंड लास्ट डे दिसा आमी पाय करपाक सुरवात केली. पाय बी सगळो करून घेतलो आमी, शेप बी दिली ताका. शेप दिता आमकां आमी सकाळी सुरवात केल्ली, ती शेप बी दिवन आय थिंक आमकां 1-2 जाले दिसता आमकां पांयाक शेप बी दिवन. आनी आतां फक्त तेजेर पेपर मारपाचो उरलेलो, व्हायट पेपर. आनी हेची आमकां यादूच ना, जो शेडींग मारपी आहलो तो भुरगो, की सेकंड लास्ट डे आमी ताका सांगलेलें की बाबा नारकासूर शेड करया. आनी तो फोनार फोन करता म्हाका, बाबा केन्ना येवं. अरे म्हटलें भुरग्यान नारकासूर रेडी जावन नो, तो फोनार फोन करता. हांवें ताका मागीर रिक्वेस्ट केली, बाबा पळय म्हटलें नारकासूर आमचो असो रेडी जावंक ना, तूं जितले नारकासूर आयज ते करून घे, आमी लेट मातसो नारकासूर मार. तो आयकपाक कसो रेडी, आपलो आमचो आहे नारकासूर करप, आपल्याक मेळचो ना टायम, आमचो आहे नारकासूर, ताकाय शेड करून घे. हांवें म्हटलें तुमचोय मारून मागीर लेट करया रे म्हटलें प्लीज, बिकॉज पळय आतां म्हटलें पांयाक म्हटलें पेपर बी मारूंक जाय भुरतान, मागीर तो सुकचो ना म्हटलें इतल्या बेगीन, खूब टायम लागतलो. पळय ऑलरेडी टायम जाला आनी आतां आमी पेपर मारता म्हटलें आनी वयल्यान जो आनी बॉडीकूय आमी बेज मारूंक ना. सो तो हें करून पयलीं ना करून मागीर ओके म्हणूं लागलो. मागीर म्हणूं लागलो आपूण 5 येता, रेडी करून दवरा. 5 येता म्हटलें, पळय म्हटलें जातलो म्हटलें, सुकतलो म्हटलें, वतुया म्हटलें. बेगीन आमी पेपर मारून व्हायट पेपर बी सगळो मारून रेडी केलो पाय आनी दवरलो. 4 जाली, 5 जाली, 6 जाली, 7 जाली, पांयच सुकाना. आतां एका हाफयत जाल्यार पेंट मारतलो, पेंट कसो बॉडीचेर लागतलो. वयल्यान बेजूय मारूंक ना आमी, पेपर अजून सुकोवूय ना आनी बेज खंय मारतले. सो तो दवरून आमी पेपर बी मारून आमी म्हापसा गेल्ले. थंय एक आमच्या कडेन इन्सिडंट जालो. सो जालें कितें, आमी कलर हाडपाक गेले. कलर बी डिसायड केलो, स्किन कलर. थंय शॉपार गेले, शॉपार थंय चार्टार पयलो आमी
तो कलर बी चूज केलो. थंय आमकां तो बरो डार्क दिसलो कलर. तो कलर घेवन घरा कडेन येयली आमी, मारलो फूल बॉडीक मारलो, फूल वायटूच दिसूंक लागलो. मागीर अशें चिंतलें की बाबा जातलो मागीर डार्क आनी मागीर दिसतलो म्हणून. मागीर पळयता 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 लेट मारून पळयता जाल्यार कलरूच दिसना, वायटूच दिसता. मातसो ब्रावन आहलो तो, वायटूच कसो दिसूंक लागलो. सो आसूं म्हटलें तेजें डार्क शेडींग जातली आनी हें जातलो म्हटलें. आनी पांय जाल्यार आमचो सुकान आहलो. मागीर तेणें कॉल केलो शेडींग मारपी भुरग्यान. मागीर म्हणूंक लागलो आपूण येता. हांवें म्हटलें पळय म्हटलें पांय बी सुकोवंक ना म्हटलें, तूं येवन काय फायदो ना म्हटलें. तूं म्हटलें मागीर लेटूच मारया म्हटलें पेंट, एका उपरांत तुमचो बी मार मागीर करया. तो ओके ओके म्हणूंक लागलो. मागीर जालें. हांवें कितें केलें, गेलो एलोजन बी घेवन येयलो, कित्याक तितून हिटान तो पेपर सुकून येता न्हू. सो मोयाक बी पेपर मारलेलो आमी तेन्ना. सगळें काम सांगता कितें, सगळें काम आमचें पेंडींग उरलेलें. सेकंड लेस दिसा आमची थोडी गडबड जाली आनी हो प्रॉब्लम जालो. सो सगळें आमी ते एलोजन बी हाडून मागीर खूब टायम लागलो तेका जाली 11-12 जाली सुकपाकूच. सगळो सुकोन बिकोन जालो, फायनली सगळें जालो. आनी आतां आमी चिंतलें की बाबा एका फोन मारपाचो. एका 1-12 जाली आमच्या कडेन सगळे रेडी जावन 12:30 जाली. म्हणल्यार आतां पेंट मारया म्हटलें. स्टेनर बिनर कितले घेवपाचें आहलें कितें आहलें तें आमच्या कडेन थंय गडबड जाली. त्या गडबडीन सगळी गडबड म्हणजे गडबड जाली. आनी मागीर जालें आतां म्हटलें एका उपरांत म्हटलें एका फोन मारया आनी आफुया म्हटलें शेडींग करपाक. सो हांव एका फोन मारता. एकाक चालू केला आनी फोन मारपाक 2 दिसा फोन मारता. मे बी तो बिजी आहलो तेंचो नरकासूर हें करपाक खबर ना, फोन रिसीव करूंक ना. आनी कितें तेणें येता म्हटलेलें न्हू, आमी रावले आनी येतलो तो खबर आहलो म्हाका. सो जालें. मागीर जालें 2:30 कितें जाली. म्हाका नेक्स्ट डे वचपाचें आहलें, एक म्हाजें पर्सनल काम आहलें, म्हाका वखद खंय तरी घेवपाक वचपाचें आहलें. सो 5 उठून म्हाका वचोंक जाय, एक जेम तरी जाय आहली. तेच्या खातीर हांव 2:30 घरा कडेन गेलें. हांकां सांगलें की बाबा पळय येयला की तुमी मारून घे कलर. येते आनी हांव वचून घरा कडेन न्हिदलो. आनी हेणें म्हाका भुरग्यान आय थिंक 3:30 कितें म्हाका कॉल केला. आमचे सगळे बॉयज जागेत आहले कित्याक तो येतलो म्हणून तेणें सांगलेलें न्हू. 3:30 कॉल केला. 3 मिस कॉल आहले तेचे. पूण म्हाका दिसता हांव न्हिदलोलो न्हू, म्हाजो फोन सायलंटार आहलो. आनी तो आय थिंक येयलो बी दिसता देवळा कडेन. आनी तेणें पळयलो बेज मारला तो, आमी वायट दिसूंक लागलो. तो म्हणूंक लागलो अशें जावचें ना, खूब तुमी मारला बेजूच, कितें कल्लो हाडला, खूब कितें म्हणूंक लागलो तो. आनी स्टेनरी हाडलो ते एकूच 2 कितें बॉटली हाडली, तोय कमी पडलो दिसता तेका, ना आनीक जाय पडटली हें जाता खूब कितें म्हणून तोय पयलीं वाजें आहलो. सो मागीर आतां जातालें कितें, ऑप्शनूच ना न्हू आनी रातची 3 तेन्ना खंय कितें मेळटलें. आमी मागीर त्या भुरग्यांनी आमच्या सांगलें आसूं म्हटलें चल तूं पळयता आमी मागीर फाल्यां खंय कितें तें. तेची मिस्टेक ना, तो येवपाचो आहा तो येयलो, तेणें आपले सांगल्या टायमार येयलो. बट मिस्टेक जाली आमच्या कडेन, पेंट हाडपाकूय आमच्या कडेन मिस्टेक जाली, स्टेनरी कमी पडलो. पूण तो बेज वायट दिसलो तेका, तेतूनय तेचोय मूड ऑफ जालो. पळय जो कोण शेड करपी आसता न्हू तेच्या कडेन कला आसता. तो कसोय आसूं तुवें तेचेर डार्क शेडींग दिवंक जाय. आतां तुमी ब्लॉग पळयला आसतले म्हाजे, त्या भुरग्यांनी कशी शेड दिल्ली तेका. तितलोय तो वायट नासलो, जस्ट ब्रावनीश कसो आहलो, जस्ट मातसो दिसतालो. तुवें फक्त शेडींग दिवपाचें काम तुवें करूंक जाय. सो तें जालें. आनी तितून मिस्टेक आमची जाली. आमी तेका सेकंड लास्ट डे मारया म्हणून तेका प्रॉमीस केली, थंय आमी चुकले. तेका पयलींच आमी सांगूंक जाय आसलें, तेची कांय मिस्टेक ना. सो ही मिस्टेक आमच्या कडेन जाली. आतां जालें कितें, आतां उरलो तो नरकासुराच्या दिसाकूच सगळें कामां उरलीं आमची. भांगराक आमची झिगी मारून रेडी जावंक नासली. भुरगे आमचे इतले थोडे अशे आळशी आहा, कामां करूंक पळयना. सांगूंक जाय तेंकां खूब फावटी बाबा हें कर, तरी आयकना. करतले 5 मिनटां परत सोडून येताय. आनी नरकासुरा दिसा आमकां जाल्यार आतां शेडर मेळना. होय भुरगो येवपाक रेडी ना आनी आमकां आतां नवो शेडर सोदपाचो आहलो. शेडर तरी आमकां मेळना. आनी हांवें कितें केलें, म्हणजे भांगराची बाकीची कामां आहा पळय ती भांगराक झिगी बी मारपाक हांकां धाडले भुरग्यांक, बाबा ते मातशें करून घेयात की लास्ट टायमार पयलींच टायम जाला नरकासूर आमकां सोडूंक जाय नरकासूर आयज. आनी अशी इतली कामां आमची पेंडींग उरल्या. सो तांकां थोड्यांक भुरग्यांक बसयले देवळान झिगी बी मारपाक तेका भांगराक. सावण आमचो पावलो सकाळीच, सेट बी जालो, 2 जाली आमकां. आमची कामां कांयच जावंक ना. आतां कितलीं कामां उरल्या पळय आमकां. शेड करून जातकूच नरकासूर धोतर सजोवंक जाय, मागीर भांगर हे खूब कामां उरल्या. नरकासूर चोडूंक जाय. मेन काम तें नरकासूर चोडपाचें मेन काम, तेका खूब टायम लागता मातसो आमकां. सो असो टायम हे करून आमकां सगळें जालें आनी आमकां शेड्यूलच मेळना. खूब जाणांक कॉल केलो, ना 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 करून जालें.
सो आणि एक तो शेडर असलो तो माझो कजन भाव त्यांचं ते नरकासूर करतात. तांकां जो 2-3 वर्सां जालीं कितें तेंचो शेड करता तो बरो करता शेड. सो ताका आमी कॉन्टॅक्ट केलो. तो म्हणून लागलो ना आपल्याक येवंक मेळचें ना, ऑलरेडी 3-4 नरकासूर मारला आपूण आनी जावचें ना हे म्हणून लागले. खूब रिक्वेस्ट केली आयकना. आनी तो आमच्या हांगा सायडीकूच आमकां लागीं त्या एका वाड्यार तो शेड करतालो एक नरकासूर. सो आमकां कळ्ळें तो थंय आहा म्हणून. मागीर आमी थंय गेले. आमी वचो ना, आमचे 2 जाण भुरगे गेले थंय वचून तेच्या कडेन वचून बसले. ताका खूब रिक्वेस्ट केली थंय, कित्याक फोनार जाल्यार तो आयकना आलो. खूब रिक्वेस्ट केली तरी कोण आयकत ना जाले. ते 2 जाण भुरगे आसले कशेंच आयकना, आपल्याला जावचें ना ते प्लीज म्हटलें. ताका रिक्वेस्ट केली आमच्या भुरग्यांनी. 2 वरां कितें लागली तांकां तो नरकासूर शेड करपाक. ते थंयच बसले आमचे भुरगे त्याच्या कडेच तितलो उगत. आनी जावन मागीर ते रेडी जाले येवपाक. ओके, मागीर हेंच्यांनी कितें जालें, नरकासूर चड व्हडलो ना हे ना ते ना हे सगळें सांगून तांकां ते रेडी जाले. आनी मागीर तांकां घेवन येयले. ते 2 पारां आय थिंक 2:30 3 की 2:30 जाल्ली तेन्ना ते घेवन येयल्ले आमच्या देवळा कडेन. तांकां नरकासूर ते म्हणूंक लागले अरे बाबा येदो व्हडलो नरकासूर आनी वयल्यान 4 हात आनी पयलींच ते जाम जाल्लेले. म्हटलें प्लीज म्हटलें आमी रिक्वेस्ट केली प्लीज भाव म्हटलें कर आमकां आनी कोण ना तो ऑलरेडी पायज नरकासूर नरकासूर चडोवंक जायना आमची कामां पळय कितली पेंडींग उरल्या. प्लीज वी रिक्वेस्ट करता तुवें मातशें 500 रुपया एक्स्ट्रा घे आनी प्लीज आमकां हे करून दी म्हटलें शेड. सो मागीर तो रेडी जालो. ओके म्हटलें. मागीर तेणें कसलो स्टेनरी बी कितले जाय ते हाडूंक सांगलें आमकां. मागीर आमचे भुरगे आमी धाडले ते घेवन बी येयले आनी ते आमचे ते म्हणूंक लागले आमी जेवन येता मागीर रेडी करया. मागीर ते घरा कडेन गेले जेवन बी येवन तांकां 4 जाली. 4 3:30 4 जाली. सो 4 मागीर शेड करपाक आमी सुरवात केली. मोयाक फूल बॉडी मोयाक आनी फूल बॉडी पांयाक सुरवात करून सगळें करून आय थिंक आमकां 6 जाली. आमकां सगळें काबार जाय सगळी कंप्लीट जाय सर आमकां 6 जाली. 6 जाली. आतां आमकां नरकासूर चडोवंक जाय. नरकासुराचो दीस. नरकासूर आमी चिंतलें की 8 म्हणजे नरकासूर चडोवया म्हटलें आमी बाकीची जी कामां आहा ती करून घेवया म्हटलें. सो संग रेडी जालो आमी फास्ट सोम ती कामां करूंक लागली. धोतर न्हेसोवंक स्टार्ट केलें. बाकीची आजून आमचे भांगराक जिगी मारपाची उरलेली ती कंप्लीट जावन जाली. ती भुरग्यां म्हटलें बाबा करा रे म्हटलें कशेंच आयकना जालें काय करूंक लायलो. सो धोतर भितर न्हेसोवपाक आमी स्टार्ट केलें आनी 2 जाणांक मोये कितें आहा ती डिटेलिंग सगळी करपाक चालू केली. सो आमकां सगळें करून जाता आमकां 7:30 जाले. भांगराक बिंगराक जिगी बी मारून सगळी जाली रेडी जाली सगळी आनी आमकां जाली 7:30. आतां म्हटलें नरकासूर चडोवया म्हटलें बिकॉज लोक ऑलरेडी येवपाक चालू जाल्ले पळोवपाक नरकासूर. येवन वयताले. नरकासूर चडोवंक जाय म्हणजे सकाळीच नरकासूर तुवें 2 पार म्हणजे नरकासूर चडोवन दवरूंक जाय. आनी आमकां जाली रातची 8. सावंड बी सगळो चालू आहा आनी नरकासूरूच चडोवंक ना. फक्त सावंड रेडी आहा ते कितें करतले लोक येताच वयता. आनी जालें मागीर आमी म्हटलें चल करया म्हटलें फास्ट चडोवया म्हटलें. आनी म्हटलें आतां चडटलो रोकडो कितें फाटल्या टायम नरकासूर नॉर्मली बरो सुशेगाद चडलेलो आमचो क्रेन बी कांय गरज नासली. ह्या फावटी चडटलो म्हटलें. आनी जालें सगळें घेवन गेले नरकासूर पोला कडेन येयले थंय भांगर बिंगार सगळें लायलें नरकासुराक सगळें रेडी केलें. आतां म्हटलें दोरी बिरी बांदली दोनी सायडीकल्यान विलाक दोरी आसता ती बांदली चेन पोली बी घातली आनी चडोवपाक स्टार्ट केलें आमी सगळ्या भुरग्यांनी. आहले 10-15 जाण भुरगीं आहले आमी चडोवपाक स्टार्ट केली. अर्द्याक पावलो आनी नरकासूर आमचो असो बँड जावंक लागलो. एकट्या भुरग्यां मदीं चडयलो मातसो चडोवंक मेळटा तितल्या म्हणजे चडयलो मातसो तो ओडून धरपाक मातसो आमी ओडून धरलो. आनी अर्द्याक पावता थंय नरकासूर एक सायडीच्या लेफ्ट व्हिलान दोरी आमची शिरकावली. आतां जालें कितें नरकासूर आमचो वयरूय वचना आलो सकयलूय वचना आलो. एक सायडींतल्यान एक सायड सारकी आहली एक सायड शिरकावली. आनी इतलें करता म्हणसर आमकां जाली 8 थंय. आतां कितें करया म्हटलें नरकासूर असो बँड जावंक लागलो पोलूय बँड जावंक लागलो आमचो. सगळे भियाले आमी. आतां म्हटलें नरकासूर एक तरी पडटलो म्हटलें आनी आतां इतलो टायम जालो म्हटलें केन्ना नरकासूर चडटलो. आतां आमी डिसायड केलें म्हटलें क्रेन बी हाडया आनी करया. तो ऑप्शन कांयच ना न्हू. वयर शिरकावलो आतां वयर पोलार चडपाकूय खूब रिस्क कित्याक पोल तो पयलींच असो बँड जाल्लो कोणाक चड झपकून पडलो मोडून जाल्यार फुडें तें चिंतलें आमी आतां क्रेन हाडया आनी चडया म्हटलें. सगळो इतलो टायम आतां जाता ऑलरेडी टायम जालात म्हटलें पळोवपाचें ते लोक पळयतले म्हटलें. आनी तें डिसायड केलें आमी. आतां म्हटलें करया म्हटलें. त्या म्हणसर पयलीं आमी ट्राय केलें परत आमी कितें सोडोवपाक जाताल्यार सोमतें फास्ट जातलें म्हणून हें केलें. आतां क्रेन आफयतली केन्ना येतली ती हें येतली ते
त्याच्या खातीर आमी ट्राय करपाक लागले थंय. एक 5 मिनटां जाता थंय पावसाचे थेंबे पडूंक लागले बारीक बारीक. पावसाचे थेंबे पडटा म्हणले पावस म्हणले पळय आयज वेदर तरी फूल क्लियर आहलो, पावसाचे काय गॅरंटीच नासली येतली म्हणून. सकाळच्या उन्या जाल्यार सारके कडक पडलेले आनी राती बारीक बारीक वयतलो म्हटल्यार पावस बी काय ना बेश्टो वारो बारीक वारो सुटलेलो. आमी चोडपाक हें करूंक लागले तरी जायनालो आमच्या कडेन चोडोवपाक. तो मागीर ऑप्शन आमच्या कडेन क्रेनाचो आहलो. बारीक पावस करता करता 5 मिनटां भितर खे म्हणून थेंबे पडोंक लागले व्हडले व्हडले. अचानक सारको व्हडलो पावस येयलो, वारो सुटलो, वीज जावंक लागली आनी अचानक पावस खूब वाडलो सामको. आतां आमच्या कडेन ऑप्शनूच ना, कापेत खंयसून हाडटले, खंय घालतले, को नरकासूर धाकतले आमी. इतलो वयर नरकासूर ऑलमोस्ट अर्द्याक पावला तो. आतां कशें कितें एन टायमार कितें झप करून पावस येयलो, चान्सूय ना आमच्या कडेन. चितले की बारीक येता तो वयतलो म्हणून, अचानक वाडलो आनी वीज बी अशी जावंक लागली. हाडाम घडून भुरगे बी भियाले, इतलो वारो आतां म्हटले भुरग्यांच्या नरकासूर पडोंक म्हटलें. कितें केलें बांदलो थंय आनी आमी वचून सायडीक रावले, ऑप्शनूच ना न्हू. आनी कितें जालें नरकासूर आमचो असो बॅण आहलो. फाटसून सगळे उदीक तेतून भरले आनी सगळो जो नरकासूर आहलो पळय फुडसून सगळो आमचो नरकासूर पडलो. असले केल्ले ते सगळे पडले. फक्त 10-15 मिनटां कितें पावस पडला पळय, 15 मिनटान आमचो फूल नरकासूर जितले मेहनत केल्ले आमी म्हयनोभर फूल नरकासूर काबार. सगळे भुरगे टेन्शनान. बिकॉज नरकासूर आमी केल्लो इतलो म्हयनोभर त्रास काडून नरकासूर इतलो केल्लो आमी आनी कोण लोक पळोवंक पावना आमचो नरकासूर. तेच्या खातीर आमकां खूब म्हणजे खूब मनाक लागले. भुरग्यांचे सगळे टेन्शनान, इतलो पयसो वेस्ट जालो, इतलो खर्च येता नरकासुरा वयल्यान. आमी आमच्या बोल्सांतले काडून आमी नरकासूर केल्लो. बिकॉज आमकां तितलो कोणाचो सपोर्ट ना नरकासूर करतना. खंयच्या व्हडल्या कोणाचो MLAचो बी म्हण तितलो आमकां सपोर्ट मेळना. मेळ्ळो जाल्यार बारीकसो आमकां सपोर्ट मेळटा तेंचो, ते आमकां पावना. मागीर आमकां आमच्या बोल्सांतले काडून करचें पडटा. सो इतले करून सुद्दां आमकां लॉस जालो पळय, खूब टेन्शन जालें, मनाक लागली. इतलो बरो नरकासूर करून आमचो नरकासूरची अशी हालत जावप, पूण लोक पळोवंक पावंक ना म्हणजे आमकां खूब मनाक वायट दिसलें आमकां सारकें. सो असो इन्सिडंट आमच्या कडेन जालो. एक 10-15 मिनटाच्या पावसा खातीर आमचो फूल नरकासूर पिड्यार जालो. हांव फक्त पावसाक ब्लेम करिना, मिस्टेक आमची आहा. बिकॉज आमी एंड टायमार रावले सगळे करपाक आनी आमच्या कडेन ते जालें ना आनी सगळी गडबडीन सगळी अशें जालें पळय. जर आमी पयलींच जर करून सगळें रेडी केलेलें जाल्यार इतली गडबड जावची नासली. कित्याक आनी लास्ट टायमार जर नरकासूर चडलेलो बी जाल्यार असो चडोन सुद्दां मागीर पावस येयलो जाल्यार प्रॉब्लम नासलो. कित्याक लोक जर पळोवन गेले जाल्यार काय व्हडलेशें काय नासलें. पूण चडच्या आदींच जर पावस येवन नरकासूर पिड्यार जाता, डिस्ट्रॉय जाता जाल्यार खूब ते मनाक वायट दिसता. बिकॉज आमी नरकासूर करता लोकांक पळोवपा खातीर. तेच लोक जर पळोवंक पावना आमचो नरकासूर जाल्यार वायट दिसतलेंच न्हू मनाक. आनी इतली आमी मेहनत केल्ली भुरग्यांनी, कामाय मॅनेज करून हे करून. कोण नरकासूर करता तांकां खबर आसतलें बाबा कशें कितें आसता. आनी एंड टायमार जर तुमी लोकांच्या फुड्यान ते दाखोवंक पावनात आनी मागीर अशें जाता तेन्ना खूब मनाक वायट दिसता. सो खूब मनाक वायट दिसलें आमकां. आतां करतले कितें जालें तें जालें. वयल्यान आमी श्रावणूय बूक केल्लो, ताका आमकां हाफ पयशे दिवचे, हाफूय न्हू तांकां एक 80% पयशे दिवचेच पडले. बिकॉज ते येयलेले इतल्या पयसून आनी तांकां बेश्टे धाडूं शकना. सो थंय आमकां लॉस जालो. श्रावणूय इतलो जावंक मेळोंक ना आमकां. थंय लॉस, नरकासूर केलो खूब लॉस जालो आमकां. सो जालें तें जालें. सो आतां जावपाचें आसलें पळय तें जातलेंच. आनी जे कोणा कडेन घडलां पळय अशें खूब जाणां कडेन घडलां अशें एंड टायमार नरकासूर पडला वयल्यान तेंचो पोल मोडून पडला. खूब जाणां कडेन हें जालां. सो तांकां खबर आसतलें हो पेन. आनी आतां खूब हांवें पयलां आसता ह्या फावटी नरकासुराक खूब जाणांचे हें जाल्या नरकासूर. सो जे कोणा कडेन जाल्या पळय तांकां खबर आहा आतां. फुडल्या फावटी ते पयलींच प्लॅन करून सगळे रेडी करतले. जे कोणाक घडटा तांकां कळटा. सो हो व्हिडिओ करपाचो म्हाजो कारण फक्त आमचो नरकासूर कसो डिस्ट्रॉय जालो ह्यो सांगपाकूच हांवें व्हिडिओ करूंक ना. हो व्हिडिओ करपाचो कारणूय असो आहलो म्हाजो की भुरग्यांक सांगपाचो की आतां फुडें भुरगे नरकासूर करतात भुरगे. आतां न्यू थोड्यांनी स्टार्ट केल्या आनी थोडे भुरगे करतात. हो इन्सिडंट कोणा कडेन जावंक ना. हो इन्सिडंट कोणा कडेन जावंक नाका जाय म्हूण हो व्हिडिओ हांवें करपाचो कारण म्हाजो. बिकॉज
थोडे भुरगे असे असतात, थोडे ग्रुप खूप बरे आहात नरकासूर टायम टू टायम वर्सान वर्स सामके करतात, तांकां म्हणपाचो वालर. आमी आहात तितले, आमी इतले क्रिएटिविटी आमच्या कडेन इतली ना, आमी करतात कितें आमच्या कडेन बारीक ते करतात. व्हिडिओ करपाचो कारण म्हाजो की दुसऱ्या कडेन अशें जावंक नाका जाय म्हणून हो व्हिडिओ वयल्यान हांव तुमकां सांगूंक सोदता. सो बाकीचे जे नरकासूर करतात बरो, सो तुमी बाबा पयलींच ती प्रिकॉशन घेवन दवरात. पयलींच तुमचो नरकासूर बाबा आदल्या दिसा रेडी जावंक जाय, सगळे प्लॅन जावंक जाय. एंड लास्ट दिसा बाबा तुम्ही रावू नका बाबा, लास्ट दिसा आमी नरकासूर उरला आतां करतले आनी चडयतले. केन्नाय कितें जावं शकता, केन्नाय कितें जावं शकता. एक तरी पोल मोडूं शकता, एक तरी पावस येवं शकता, कितें ना कितें तरी पनवत लागतात, कितें ना कितें तरी. सो इट्स बेटर तुम्ही आदल्या दिसा रेडी करून दवरा बाबा. आदल्या दिसा कितें जालें जाल्यार बाबा तो एक दीस हा, त्या एक दिसान तरी एटलीस्ट आमी कितें तरी बारीक करतले. पूण तुमी एंड टायमार जर वचून बसशात करशात, मागीर थंय कितें जालें जाल्यार तुमच्या कडेन ऑप्शन ना करपाक. नरकासूरच्या नायट दिसा तुमच्या कडेन कांय ऑप्शनूच उरना कांय करपाक. सो ह्या व्हिडिओ वयल्यान तुमी समजून घेयात बाबा, आमच्या कडेन जालां ते तुमच्या कडेन जावं नाका जाय आनी तुमी तुमचो नरकासूर बऱ्या तरेन रेडी करून उबो करूंक जाय. सो जो कोण हे व्हिडिओ पळयला तांकां बाबा कळ्ळां आसतलें आतां, ते बाबा प्रिकॉशन घेतले आपल्या नरकासुराच्या टायमार. आनी तुमी एंड टायम दिसा प्लीज रावत नाकात, बिकॉज आमच्या कडेन आनी खूब जाणां कडेन अशें जालां तुमी पळयलां आसतलें. ते रिलार दिसता आसतलें, बट जो कितलो आमकां भितरल्यान त्रास जाता पळय तो आमकां खबर आसा. इतलो आमी त्रास दिवन पयशे मोडून करतात आनी एंड टायमार आमी लोकांक फुडें दाखोवंक पावना आमचें केल्लेलें, जाल्यार खूब सारकें टेंशन जाता. सो म्हाजो व्हिडिओ करपाचो कारण होच आसलो आनी कितें जाल्लें तें सांगपाचें आसलें, कित्याक खूब जाण म्हाका विचारताले न्हू नरकासूर कितें जालें हें जालें. सो तें सांगपाक आनी हो लोकांक कळपाक व्हिडिओ करपाचो म्हाजो कारण आसलो. सो आनी थँक्यू सो मच म्हणटा तुमी आमकां खूब सपोर्ट दाखयलो, खूब ग्रुपांनी आमकां सपोर्ट दाखयलो. आमचे जे शेजारीचे आहात हांगा नरकासूर तेंच्यांनी खूब आमकां सपोर्ट दाखयलो. आमी खूब लायक आमी रील घातलेलो, तेचेर खूब जाणांचे कॉमेंट्सूय येयले. थँक्यू सो मच म्हणटा तांकां सगळ्यांकाय. तुमी आमकां आमच्या सपोर्टार रावले आनी आमी नेक्स्ट इयर आमच्या कडेन खूब म्हणजे खूब ट्राय करतले की नेक्स्ट इयर आमी बऱ्यांतलो बरो नरकासूर करपाक ट्राय करतले आमी. आनी वी वील कम बॅक स्ट्रॉंगर नेक्स्ट इयर. तुमच्या कडेन एकूच मागता तुमी माझ्या चॅनलाकूय सपोर्ट करात. फक्त नरकासुराचे जेन्ना व्हिडिओ घालता तेन्नाच माझ्या व्हिडिओचेर व्ह्यूज येता, बाकीचे व्हिडिओज घालता तेन्ना म्हाका व्ह्यूज बी कांय येना तुमचे. प्लीज तेकाय तुमी मातसो सपोर्ट दाखयात. हांवूय कितें तरी करूंक सोदता युट्यूबार. सॉरी, तुमी नरकासूराच्या टायमार म्हाका खूब सपोर्ट दाखयतात, पळयतात व्हिडिओज, कमेंट करता, म्हाका बरें दिसता. पूण असोच म्हाजो युट्यूबार तुमी सपोर्ट दाखयात. जशें तुमी फॅमिली म्हाजे युट्यूबार आहात ती फॅमिली तुमी व्हिडिओज पळयात म्हाजे. कितें जर तुमकां लायक जाय जाल्यार तुमी म्हाका कमेंट करून सांगात, हांव इम्प्रूव करपाक स्टार्ट करतलो. हांव फिशींगेचे व्हिडिओज करता, खंय बारीकशे आमी खंय प्लॅनिंग पार्टी करता जाल्यार तो व्हिडिओ करता, वयता थंय व्हिडिओ करता. तुमकां कितें आवडटा तें कमेंट करून सांगा, हांव करता. सो हांव आतां इतलेंच म्हणून आसा, थँक्यू सो मच सगळ्यांक. तुमी म्हाका खूब सपोर्ट केलो युट्यूबार, म्हाका खूब सपोर्ट केलो, आमच्या नरकासुराक खूब सपोर्ट केलो. आनी जे आमच्या कडेन मिस्टेक जाले ती तुमच्या कडेन मिस्टेक जावं नाका, ह्या आनी फुडें कोणा कडेन ती मिस्टेक जावं नाका. बारीक आसूं नरकासूर व्हडलो आसूं कोणा कडेन मिस्टेक जावं नाका. सो तुमी पयलींच बाबा प्लॅन करून सगळें डिसायड करात. आनी थँक्यू सो मच इतलो म्हाजो व्हिडिओ पळयलो तुमी आनी असोच मोग दाखयात म्हाज्या व्हिडिओक. आनी आमच्या फुडल्या फावटी नरकासुराक तुमी वेट करात. बऱ्यांतलो बरो नरकासूर करपाक आमी ट्राय करतली फुडल्या फावटी. सो आतां हो व्हिडिओ हांगाच थापयता. मेळटा तुमकां बेगीनूच बऱ्यांतल्या बऱ्या व्लॉगांनी. फिशींगेचे व्लॉग येतले आनी कॅम्पिंगेचे व्लॉग, आमी खंय वयता थंय ते व्लॉग येतले. थँक्यू सो मच गायज फॉर सपोर्टिंग मी अँड शोईंग लव ऑन माय व्हिडिओज. बाय बाय.